देव बरो दीस दिवं भुरग्यांनो भुरग्यांनो, आयज आमी कोंकणीचो नवो पाठ भारतीय खेळ शिकुया. तुमी जायते खेळ खेळटात न्ही? तुमकां खंयचे खेळ आवडटा? क्रिकेट, फुटबॉल असले न्ही? हे खेळ जेन्ना तुमी पिकनिकेक तुमच्या घरच्या वांगडा नाजाल्यार शाळेंतल्या भुरग्यां वांगडा वतात तेन्ना थंयसरूय तुमकां खेळपाची इच्छा जाता न्ही? तर ह्या पाठांत चवथेचीं भुरगीं कोलव्या पिकनिकेक गेल्लीं. जशें बागा, वागातोर, कलंगूट ह्यो दर्यावेळो आसा न्ही, तशी कोलव्या ही दर्यावेळ. थंय भुरगीं पावतकच उदकांत खेळूंक नाचूंक लागलीं, रेवेन खेळूंक लागलीं, शिपयो गुलो पुंजावंक लागलीं. पुंजावंक म्हळ्यार एकठांय करप. पूण थोड्या वेळान ती वाजयली. 10 वरांचेर बाईन तांकां बटाटवाडे आनी सरबत दिले. आतां तांकां फुटबॉल, क्रिकेट, बॅडमिंटन असले खेळ खेळपाक जाय अशें दिसलें. पूण ह्या खेळाचें सामान तांणी हाडूंक नासलें म्हूण ती निरशेली. तेन्ना तांचे बाईन तांकां सांगलें, तुमी हेच विदेशी खेळ खेळपाक जाय अशें ना. विदेशी म्हळ्यार बायले खेळ, भारतीय न्ही. आमी देशी खेळ खेळुया. आमच्या भारतीय खेळाक सामान नाका, फक्त खेळगडी असल्यार पुरो. भुरग्यांक देशी खेळ खबर नाशिल्ले. तेन्ना बाईन तांकां कबड्डी, लंगडी, खो खो, आपालिपा, मीट फळयो, कोंडेबाल ह्या भारतीय खेळा विशीं सांगलें. कबड्डी खेळाक हुतुतू अशेंय म्हणटात. हातूंत फक्त 14 खेळगडी जाय. ह्या खेळांत एकवटाची भावना वाडटा. कोंडेबाल खेळपाक जे खेळगडे खेळूंक आयल्यात तांचे 2 वांटे करपाचे. 10 जाण आसा जाल्यार 5 एका पंगडान, 5 दुसऱ्या पंगडान. ह्या खेळान चित्ताची थिरताय वाडटा. आपालिपा हो खेळ तुमकां खबर आसतलोच. ह्या खेळान सिटूकसाण वाडीक लागता. खो खो खेळाचेंय तशेंच. हातूंत चपळटाय वाडीक लागता. मीठ पळयो हो खेळ मातसो वेगळो. ह्या खेळाचेर मिठांनी खेळुया ही कविता तुमकां दुसरे येत्तेन आसली. ह्या खेळान हुशारकायेन दुस्मानाच्या बंदोबस्तांतल्यान वाट काडपाची शिकवण मेळटा. अशे हे आमचे भारतीय खेळ सोंपेपणान खेळूंक येतात. ह्या आमच्या भारतीय खेळांतल्यान व्यायाम तर जाताच, पूण आपलेपण, एकवट हे गुणय वाडीक लागतात. ह्या खेळाक चड सामान लागना, देखून गरीब लेगीत खेळूं शकता. म्हणटकच आमी ह्या खेळाक प्रोत्साहन दिवपाक जाय. प्रोत्साहन म्हळ्यार उमेद. भारतीय खेळाक प्रोत्साहन दिवपाक जाय जाल्यारूच भुरग्यांक आपल्या भारत देशाचो मोग लागतलो आनी राष्ट्रीय भावना वाडीक लागतली. हे भारतीय खेळा विशीं बाईचें उलोवप आयकुपाक भुरगीं सामकीं गुल्ल जालीं, म्हळ्यार आयकत राविल्लीं. तांकां बाईचें सांगप आवडलें. मागीर सांजे वेळा तीं 4 वरां मेरेन बाईन सांगिल्ले वेगवेगळे भारतीय खेळ खेळ्ळीं. आनी उपरांत खरशे धापेत पूण धादोसकायेन घरा येवपाक 5 वरांचेर बसीन बसलीं आनी पदां म्हणत घरा परतलीं. अशी तांची पिकनीक जाली. तर हो पाठ बरे भाशेन घरा वाचात आनी ह्या खेळा विशीं म्हायती पळयात, वाचात आनी समजून घेयात. देव बरें करूं.